जसे काँग्रेसचे अजूनपासून हांव जशें म्हटलें की आमच्या कॅन्डिडेटाक दुश्मन ना. म्हाका दिसता तोच विचार त्या काँग्रेसीन धरलेलो आसा आनी म्हाका दिसता अजून ते फॉर्म भरचे ना काय दिसता. हें जाल्यार पळोवंक येता. अजून तोंडार पावले, इलेक्शन डेट लागीं पावली, प्रचार केन्ना करतले, बाकीच्या लोकांच्या मतदारां कडेन पावतलो केन्ना कॅन्डिडेट. दुसरे पार्टीने अजून कॅन्डिडेट डिक्लेअरच जावना. त्यांची मरगळ जी पळय चालू आसा ती तशीच आसा. घालतात भारतीय जनता पार्टीचेर. आनी आतां लोक उलोवपाक लागला. लोकांनी 400 पार म्हणटा आसतना गोंयांत 2 पारे म्हणपाक चालू केल्ले आसा. आनी हितून मात्तूय दुबाव ना की आमी दोनूय सीट जिखतले. माननीय मोदीजी आमचे पंतप्रधान विकसीत भारताचो नारो दिल्लो आसा. आनी देश हो 2047 पर्यंत विश्वगुरू जावचो असो प्रत्येकाचो ध्यास आसा. आज मोदीजी म्हणटा की 4च जाती आसा. हितूंतले गरीब कल्याण, युवा, अन्नदाता आनी नारी शक्ती. आनीक पार्लमेंटान कायदोय जाल्लो आसा. 33% महिलांचें रिजर्वेशन जाल्लें आसा. आनीक त्या संदर्भात आमकां दक्षिण गोंयाक एक नारी लाभलेली आसा जी आमची लोकसभेची दक्षिण गोंयची कॅन्डिडेट आसा, श्रीमती पल्लवी देमटे. तिणें ज्या दिसा डिक्लेअर जाली त्या दिसाच्यान जो पळय कार्यक्रम चालू केल्लो आसा, सादारण 26 तारखेर आमचे दोनूय कॅन्डिडेट उत्तर आनी दक्षिण पणजे महालक्ष्मीन नाल्ल दवरलो आनी ते एक सांगणे करून घेतले. आनी 28च्यान आमी प्रचार चालू केलो वास्कोच्यान. सो वास्को पयली सभा जाली, जी सभा इंटरॅक्शन आनी इंट्रोडक्शन. आमी कार्यकर्त्या कडेन वयतात. 862 आमचे बूथ आसात दक्षिण गोंयांत आनी सादारण 6 लाख वोटर आसा. हेंचे पर्यंत पावपाचो पयलो प्रयत्न आसा. हे करता आसतना काल पर्यंत 14 कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी पूर्ण केल्ले आसा. आनीक उरल्यात 6 त्यो आयज 2 जातल्यो. आज काणकोण आनी कुंकळे आसा. फाल्यां कुठ्ठाळे आनी मुरगांव आसा. आनी परवा 5 तारीख म्हणल्यार आमचे 20 कॉन्स्टिट्युएन्सी पूर्ण जातले पयली फेरीच्यो. ती आमची उरलेली आमची बाणावली आनी कुर्तोरी. सो अशें करून तिचो पयलो प्रवास इंटरॅक्शन आमच्या कार्यकर्त्यां मदीं पूर्ण जातलो. घरां म्हणजे उदक जालें, उज्ज्वला योजना जाली, गॅस जालो, ह्या सगळ्या नारी खातीर, घर नारी खातीर तिका सक्षम करपा खातीर मोदीजीचो प्रयत्न आसा. आतां हे 33% रिजर्वेशन म्हणटा आसतना आमकां आमची 2च सिटां, दक्षिण गोवा आमकां 50% रिजर्वेशन दिलें. आज प्रवास चालू केल्लो आसा आमच्या कॅन्डिडेटा बरोबर. आनी ते प्रत्येक देवळां आसूं, चर्च आसूं, गुरुद्वारा आसूं, मस्जिद आसूं, सगळे कडेन भोंवत आनी आमच्या कार्यकर्त्यां मदीं मिसळून आमचे कॅन्डिडेट जी पळय आसा तिका ते आज घेवन भोंवतात. आनीक तेंचो परत सरळ नारो आसा की दक्षिण गोंयान हे फावटी 60,000 पेक्षा चड मतांनी आमचो दक्षिण गोवा कॅन्डिडेट जिखतलो, पल्लवी देमटे. आज दुसरे वटेच्यान जर तुमी पळयत जाल्यार दुसरे पार्टीने अजून कॅन्डिडेट डिक्लेअरच जावना. त्यांची मरगळ जी पळय चालू आसा ती तशीच आसा. घालतात भारतीय जनता पार्टीचेर. आनी आतां लोक उलोवपाक लागला. लोकांनी 400 पार म्हणटा आसतना गोंयांत 2 पारे म्हणपाक चालू केल्ले आसा. आनी हितून मात्तूय दुबाव ना की आमी दोनूय सीट जिखतले. हे जिखता आसतना काँग्रेसान कितें जाल्लां, काँग्रेस लोक आतां काँग्रेसाचेच उलोवपाक लागल्या की हेंकां आनी मत करून कांय फायदो ना, कित्याक फाल्यां ते परत BJPनूच येता. सो आज जे पळय कितें चल्लां गोंयांत आमचो बरो प्रचार चालू आसा. आनी आमकां सालसेटान BJP काय आसचें ना. पूण हे जे परिवर्तन जाल्लेलें आसा आमच्या सरकारान जे आमचे स्पेशली आमच्या मुख्यमंत्रीन जे काम केलेलें आहा आख्या गोंयाभर तें पळोवपाक गेल्यार सालसेट न्हू, आमी फूल सावथ गोवा आमी कॉन्कर केलेलें आसा, लोकांची मनां जिखलेली आसा. आनी आयज जो आमचो कॅन्डिडेट दिल्लो आसा आमकां पल्लवी देपो, हे खरोखरच नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल आसा. आयज तेका दुश्मन म्हणटा तो कोण ना, एनिमी म्हणटा तो कोण ना. आयज जेन्ना आमी 14 कॉन्स्टिट्युएन्सी भोंवले आनी 14 कॉन्स्टिट्युएन्सी जेन्ना भोंवले तेन्ना हांव कंटिन्यू तेंचे कडेन आसता. तेन्ना आमकां आयकून येता थंयचे ऑपोजीट जे लोक, ते मतदारसंघाचे जे लोक आसा ते म्हणटाच कितें म्हणटा की जशें तुमी म्हणटा मोदी का परिवार, आमी जे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आहा ते मोदी का परिवार आहा, तशेंच ते म्हणटा आमी हांगा देपेचे परिवार म्हणटात.
सो कितलेशे असे आहा जे लोक आसा जे तेंच्या ऋणान आसा जो किंवा तेंचे कामान आसा तेंच्या इंडस्ट्रीन किंवा तेंच्या कंपनीन काम करता तितलेच न्हू जाल्यार थोडे मतदारसंघात अशें पळयलें आमी की स्पोर्ट्स लवर आसा स्पोर्ट्स लवर आनी फुटबॉल लवर आमच्या सालसेटीन सायडीन साऊथ गोवन स्पोर्ट्स फुटबॉल खूब क्रेजी आसा आनी फुटबॉल क्लब चलोवपी आनी त्या भुरग्यांक कोचिंग क्लासीस दिवपाचो हो एकूच आमचो देपेचो एक हे आसा सो हे पळोवपाक गेल्यार आमी खूब रितीन पळयत आहा की हे जे जीत आहा ते 100% निश्चित आहा जशे काँग्रेसचे आजून पासून हांव जशें म्हटलें की आमच्या कॅन्डिडेटाक दुश्मन ना म्हाका दिसता तोच विचार त्या काँग्रेसीन धरलेलो आसा आनी म्हाका दिसता आजून ते फॉर्म भरचे ना काय दिसता हे जाल्यार पळोवंक येता आजून तोंडार पावले इलेक्शन डेट लागीं पावली प्रचार केन्ना करतले बाकीच्या लोकांच्या मतदारां कडेन पावतलो केन्ना कॅन्डिडेट आनी एक मेन सांगचें म्हटल्यार आयज आमच्या कॅन्डिडेट मिस पल्लवी देंपेक सपोर्ट करपाक खुबशे विविध दुसऱ्या पार्टींचे आमकां सपोर्ट करतात कालूच तुमी पळयलेलें आसा काँग्रेसचो उमेदवार वास्कोचो कॅन्डिडेट लास्ट एक्स MLA थंय सुद्दां BJPन जॉयन जाल्ले वीथ आमचे 7 कावन्सिलरांक घेवन जॉयन जाल्ले आहा थंयच मी आनीक फाटीं 2 दीस सुद्दां पयले आसले खंयचे आनीक दुसरे पार्टीचे लिडर सुद्दां आमकां जॉयन जाल्ले आहा आनी पायपलायन सुद्दां येवपाचें आसा म्हाका म्हणजे हांव डिस्क्लोज करूंक सोदिना पूण तुका येता त्या दिसांनी कळटलें की कितले जाणचे आमकां जॉयन जातात निमतान ह्याच निमतान सो आमकां भारतीय जनता पार्टी स्ट्रॉंग करपाक लागून म्हाका दिसता हो जो कॅन्डिडेट आमचो योग्य कॅन्डिडेट आसा Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.